Vârsta s-o sadă hal, s-o dau satălo aitar. Izaes pravadacea pustăca vele vasăp. Jerusalia cușalța, ti s-o moc cărtălea săgleanu, ti ce pasă santos bărit zaiat. Ti ce duc cărtălea samestano, ti ce pasă cușal caie murgatat. Buzvân ditolo ti ci hărâri. हरडीची ऊन तुम्ही दादशी जायात आणि तिच्या बल्ल्या हड्ड्यांतले पियोन पियोन खुशी जायात कित्याक सर्वेस्वर अशें म्हणटा एके नदी परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी गसगशीत व्हांवता वाळा परी राष्ट्राची महिमा ती आपल्या हड्ड्यार सगळ्या बाळाक उबारून व्हरतली आनी आपले उट्टियेंत ताका खेळयतली आपल्या पुताक बुजवण दितलो आनी जेरुसल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली हें पळोवन तुजे काळी संतोशी जातले तुमची हाडां तणा वरवीं फुलतली आनी सर्वेस्वराचो हात ताच्या सेवकाक राखता म्हण गमोवन येतले देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो पितुमेवेल्या समेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात पितुमेवेल्या समेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात ताच्या नांवाचे महिमे गीता गायना घडात ताचे महिमेची किर्ती गाजयात देवाक सांगात कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वा जबाब पितुमेवेल्या समेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात सगळी पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा तुका गायना गायता तुज्या मना गीता घडटा येयात आनी देवाची कर्तृत्वा पळयात मनशा मदें घडलेली विस्मिता आमकां थटाक करतात तसली जबाब पृथ्वीवेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात देवाची भक्ती कथल्यानो सगळी तुमी येयात आनी आयकात म्हजो म्हजे खातीर ताणें केल्ली ती विस्मिता म्हज्या मागण्याची देवान बेपरवा करूंक ना आपलो माय मोग म्हजे वयलो पयस काडूंक ना ताचें नांव व्हड जावं जबाब पृथ्वीवेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात बगियून पावलून गालेस्करांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप भावा भयणीनो म्हाका जाल्यार दुसरो मान नाका बिलकूल नाका बगर आमच्या सुमियाची येजू क्रिस्ताचे खुरीस ताचे वरवीं म्हाका संसार खुर्सार मेला आनी संवसाराक हांव खुर्सार मेला सुनत केली वना केली कांयच न्हय एकूच सर म्हत्वाची वस्त म्हणल्यार नवी रचना जावंक ह्या नेमा प्रमाणे चलतात तितल्यांकूच देवाचे इस्रायल परजेक शांती आनी काकूत ह्या फुडें कोणेच म्हाका हुस्के दिवं नये म्हजे कुडीर आसात ते दोंक चेजूचे भावा भयणीनो आमच्या सोमिया चेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सोवे आसूं आमेन देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार सर्वेस्पराक जय जय क्रिस्ताची शांती तुमच्या खालसांनी रात चलून क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं सर्वेस्पराक जय लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभट्टमान सोमियान आनीक बायतर जाणांक नेमले आनी आपूण वचचो आसलो त्या त्या नगरान आनी ते सुवाती ताका दोगां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें ताका म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासत पिकाच्या दनयाक लागीं आपले लुवणें मोडलें वावराडी धाड म्हण मागात वचात पूण लोंगड्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हणसत्र आयदरात बुक्षी बुक्षी व बुती वाणोक व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच हाडकी नाकात खंयच्याय घरान भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूंक अशें पयलेंच म्हणात शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमची
तुमची शी परत येतली, एकाच घरांत रावून तांगेर आसा ते खात आनी पियात, तर वावड्याक आपलो मशारो फावो, घराघरी भोव नाकात आनी खंयच्या नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडे वाडटात ते खायात, थंय आस्ती त्या वाठारांत बरे खरात आनी देवाचो राज तुमकां लागीं पावला अशें सांगात, पूण खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ते तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात आमच्या बायांक लागलेली तुमच्या नाक्षीची धूळ पर्यंत हांव आमी तुमची तुमकां झाडून उडयता, तरी पूण देवाचे राज तुमकां लागीं पावला म्हण जाणा जायात, तो दीस पावतूच थंयसल्ल्या नगरा परस सोदोमाक अदीक ठिलाय मेळटली म्हण तुमकां सांगता। हे भात जाण खुशाल बरी जावन परत आयले। सायबा ताणें म्हणलें, तुज्या नांवान देवसार पर्यान आमकां खालते जाले, आनी ताणें ताका सांगले, हांवें सैतानांक वीज कसो सरगार थावन पडलेलो देखलो, चत्राय सोरोप आनी विचू आनी दुस्मानांची सगळी पदवी पांया तळा मस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला, आनी कांय तुमकां वायट जायचें ना, तरी पूण देवता तुमकां खालते जातात म्हण खुशी जावचे भाशेक तुमची नांवां सरगार बरयल्ली आसात म्हण खुशाल जायात। देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार।